रस्त्याचे काम जावचे अशें म्हणून म्हजो पयली साकून प्रयत्न आसलो. हे पंचायतीचे जे पंच पयली जाऊन गेले ते सुद्दां आनी आतांचे पळय श्रद्धा सगळ्यांनी पंच सदींच फॉलोअप करी. गांवचे सरपंच अण्णा आसतलो जेट बी तर सदींच आमचे इतली वर्सां आमी ट्राय करीत आसा आनी गांवचे लोक टायम टू टायम लोक येई. ह्या रस्त्या लागून गेले अनेक वर्सां आमी जे जे म्हणजे सोपस्कार फॉर्मेलिटीज करपाक ते करी आमी. पूण ते फॉरेस्टाचे रिजर्व फॉरेस्ट कांय प्रमाणांत आसले कारणान एन ओ सी दिवप शक्य नासले. स्टेटी कडेन पावर नासले. सेंट्रला कडेन वचपाक पडत, दिल्ली वचप, बेंगलोर वचपाक, ऑफिसा वचप अशे पद्दतीन खुबशे ते डिले जायी. आनी काही प्रमाणांत विरोधी पक्ष आसले कारणानी हे थोडेशे आनीक डिले जाले. पूण हेका खऱ्या अर्थांनी आयज बऱ्या पैकी हांवें गेल्ले पावटी हांव ते काम लागीं हाडलें आनी आयज तांकां उतर दिलें की ह्या टर्माचे पयली ह्या रस्त्याचें आमी काम चालू करतले म्हूण. आनी त्या उतरा प्रमाणे आयज हेचें काम आमी सगळें एन ओ सी घेवन सगळें हें करून सोपस्कार पूर्ण करून आयज टेंडर काडून ताजो एक्सपेंडिचर सँक्शन सुद्दां फायनान्शियल एप्रुवल घेवन आयज कामाचो शुभारंभ केल्लो आसा. फक्त टेंडर काडलो अशेंय ना, फायनान्शियल एप्रुवल सुद्दां घेतलें. कामाचें काम आज चालू केल्लें आसा. काम आमच्या जिल्ह्यात दिसा पडले आसा. आनी ह्याच कामाक सुरवात करता आसतना हांव नसतना सुद्दां म्हज्या पयली सुद्दां सुरवात बसून तेन्ना पयली आपली तेणी काम सुरवात केली. हरे लोकांचे जो प्रेम करता, आपण्याच्या वोटरांचो प्रेम करता. ताणें आपण्याचे मतदारसंघ आनी शेजाऱ्याचो मतदारसंघ त्या आमदारा कडेन बरेपण दवरूंक जाय. जाल्यारूच सगळ्यांक बरी शांती, बरें काम जाता. ना जाल्यार तुमी आतां पळया गोंयभर एक आमदार दुसऱ्या आमदाराचेर कोंत्र, दुसरो आमदार मिनिस्टराचेर कोंत, अशें आख्या गोंयभर चल्लेलें आहा. पूण आमी दोगांयनी रायट फ्रॉम 30 वर्स जालीं तेंच रिलेशन दवरलां. म्हाजो मनीस हांव तेंगेर धाडटा काम करता. ह्या सराचें कितें काम आहा म्हाजे फुड्यान धाडटा. हें रिलेशन दवरलें जाल्यार ह्या लोकांक फायदो जातलो. रस्त्याचें काम उरलां अडकलो. आतां खूब टनल तो उरपाचें कारण कितें काय म्हणटा? कोणाक क्रेडीट कोणा वाज काय म्हणटा? हालचाल करप आनी पास करून हाडप हे सगळी गोष्टी क्रेडीट कोणा दिता काय म्हणटा तुम्ही? कोणा कोणा दिवपाचे क्रेडीट? पंचा, सरपंच, झेडपी, सांगला जाय त्रास जाता. इस्कोला वयताना कॉलेजी भुरग्यांक, कामा भुरग्यांक त्रास जातली आनी जाणट्यांक त्रास जाता. गाडी येना. कितले पयस वचपाक पडटा बसी खातीर? हांगा 2 मिटर चलो जाय, चलत वचपाक जाय. आनी पूण बरें नासून बीन पडल्यार एम्बुलंस येना वय उमेद आता तरी बाबू कवळेकर करतलो. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट अमित नायक सांगे.